मॅम सद्याक जे गोंयांत पॉलिटिक्स चल्ले आतां 2027 इलेक्शन येवपाचें आहा म्हणटा पूण 2026 डिसेंबरान अशें जातलें खुबशें म्हणटा आतां एक्झॅक्टली कन्फर्म ना पूण सद्याक 2027 इलेक्शन तयारी खूब जाण तयारी करता तुमी कशें पळयताय? पळय 27चं जे इलेक्शन पळय आसा हेंच्यांनी म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन पयलीं आहा तें बंद दवरला हेंच्यांनी आनी आपलें इलेक्शन म्हणजे एसेंब्लीचें इलेक्शन हे लोक पयलीं घेवन वता. हितून मरे खुबशें कितें तरी नाटक दिसता. सरकार आसा तो खंय तरी भियालो कशें दिसता. ओपोजिशन आसा तेंचे खंय तरी रुळीन नाच असो कसो दिसता. सगळे ओपोजिशन आहा ते डळडळीत जाल्ल्या भशेन दिसता. खरें म्हणलें जाल्यार पळयना तूं पाटी भितर तेंची झगडी जाता. कोण तरी प्रेसिडेंट हाडटा आतां काँग्रेसीचो पळय परत गिरीशाक हाडलो म्हणून सुद्दां बोवाळ चलता की गिरीश कित्याक परत ओल्ड मनीस कित्याक नवो फेस कित्याक ना अशें जायत्यो गजालींनी हें चलता. पळय सरकारा कडेन खरें जाल्यार फायट दितलो जाल्यार तसो ओपोजिशन बी तलवार सुरी सगळें घेवन रावपाक पावंक जाय. तें ओपोजिशन म्हणटा तांकां हेंचें ओपोजिशनपणान दिसता. हेंचे पार्टीच्या पार्टी भितरूच हेंची झगडी हे तें सगळें हेंचें चल्लेलें आसा. जावं ते हेची पार्टी जावं आतां आजी म्हणून गोंयची पार्टी जावं ती MG जावं ती काँग्रेस जावं आनी जावं ते BJP जावं असले सगळे हे लोक जे आसा पळय न्हू हे लोक सगळे अशे तशे झगडी करून हे करीत जाता. आतां सरकाराक जर हेंकां खरेंच देंवोवपाक जाय सरकाराच्या मनशाक जर हेंकां काबार करपाक जाय त्या रितीन हेंचे कडेन तलवार जाय. हे हेंचे कडेन आसा ना. काँग्रेसीन आतां पयलीं दाखोवन दिलें अमित पाटकराक त्या वेळार असो धुकल्लो थोड्याच दिसाच्या हेका लागून धुकल्ला आनी गिरीशाक हाडलो. थोड्यांची कुजबूज अशी जाल्या गिरीश कित्याक जाय आसलो? कोणूच नासलेलो प्रेसिडेंट जावपाक गिरीशान हेजे पयलीं कितें केलां अशें चल्लां. अशें लोकांची कुजबूज चल्ल्या म्हणजे खंय तरी मरे जी भक्कम हें आसूंक जाय हात पांय सगळे ती भक्कमपणां तेंचे कडेन ना कशी दिसता. दुसरे आरजी पळयला तुवें कसले डळडळीत जाला एक दुसऱ्यांचे आरोपच चल्ला. गोंय राखता म्हणटा इवन बी जे आतां आसा तो आपूण नांवां नवीन हाडूंक सोदता आनी थोडे कितें आसा खबर आहा थोडे सोशल वर्कर आसा एवॉर्ड दिवपाच्या नांवान लोकांक कडसून पयशे लागीं करता आनी मागीर पार्टी काडटले पार्टी काडून ते पयशे लागीं केले ते इलेक्शनाक उरतले तेंची एवॉर्डां बिवाडां फोटिंगपणां करून दुसरी गजाल जाले हे असले सोशल वर्करां खरें म्हणलें जाल्यार खंय तरी हें करूंक जाता. काम हेंचें कसलें आसना पूण हेका लागून तेका लागून हेंचे सगळें असलें चल्लां. एवॉर्डाच्या नांवान पयशे लागीं करता पार्टीच्या नांवान पयशे लागीं करता. पार्टी जाय त्यो कसल्यो कसल्यो येवपाच्या 27 येता म्हणसर कितले बेबे भोग करतले कितल्यो अळमी येतल्यो ते दिश्टी पडटले. खरेंच जर तुका दिसता येस आमकां गोंयांक लागून काम करपाक जाय जाल्यार ती एक बरी पार्टी आसा ती खरें म्हटल्यार काँग्रेसीचे आजून तेंचे खंयच्या जाग्यार आमदार दवरूंक जाय भुरगे खंयसर जाग्यार होच तेंचो अभ्यास ना. तेंच्या मदीं कासपूस ते चल्ले आसा. हे असले जावपाक जायना. ओपोजिशन म्हणटा तो तलवारी सारको कुऱ्हाडी सारको भक्कम सगळे अशा भशेन आसपाक जाय. हेंचे आमी एसेंब्लीन पळयल्या तूं चावल्या भशेन कर हांव दुखल्या भशेन करता असले जाल्यार हेंचे कितले पॉयंट्स आहा गोंयांत ते उलोवपाचें सोडून खंय वचना हांगा वचनाका थंय वचनाका लोकांक ते सांगता. कोणी कार्यकर्तो तेंचो फुडें सरून कितें बरें काम करता जाल्यार टोमणे मारता ताका हें करनाका रे तूं तें करनाका हें चल्लां. हें करप न्ही म्हणूनच ताका लागून आमकां खंयच्या पार्टीचें ना. आमदार बरो आसा तो खंयच्या पार्टीचो आसूं आमदार लोकांचो काम बरें करतलो तो भुरगो काम बरो करतलो जो एसेंब्ली इलेक्शनाक रावला तो बरे भशेन काम करतलो ताका म्हाजो जाल्यार फूल सपोर्ट आसता अशें म्हाका हें करपाचें अशें आसा. आनी 27 लोकांनी चिंतून वोट करपाचें तें आसा. फक्त पार्टी पळयनाका हो मनीस फाल्यां आमकां काम करतलो काय ना हो फाल्यां ओपोजिशन बरो उरतलो काय ना हो रुलींग बरो उरतलो काय ना हें पळोवपाची गरज आसा. आज सगळ्या लोकांची कशा रितीनी म्हारगाय म्हणनाका पेट्रोल म्हणनाका ह्या सगळ्या विशयाचेर लोकांनी चर्चा करपाची जावं लोकांक लागून हें करपाचें